मीराबाग बांदकाम प्रकल्पा आड निशेध चड खर जाला आनी सरकारा कडल्यान ठोस कारवाय जावंक नाशिल्ल्यान निराश जाल्ल्या थळाव्या लोकांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचे वटेन वचपाचे अशें थारायिल्ल्यान तांच्यो गाडयो पुलिसांनी आडयिल्ल्यान बोवाळ। आमकां गांवांतल्यान भायर सरपाक दिनात, आमी गाडयेक बोर्ड लायिल्लो आसा प्रोटेस्ट म्हणून, मागीर आमकां कित्याक आडयतात? पुलिसांक विचारले जाल्यार कांय सांगनात। ही सरकाराची हुकूमशाही चल्ल्या, सरकार भिला गोंय पेटला म्हणून। आयज आमकां तेंको दिवपाक आझाद मैदानाचेर गोंयचो लोक आयिल्लो आसात। आम्ही किती बस केले, आम्ही आणून किती प्रोटेस्टाचो किती बोर्ड आसा गाडयांत, हांगा आमच्या गांवानूच भायर सरपा दिना मरे गांवच्यान। कित्याक लागून हाडले सांगला? कित्याक लागून काय ना, कोण उलयत ना, कित्याक लागून हाडयला खबर ना, कित्याक म्हूण हाडप हें आतां? सरकार पळय इतलो बिला कित्याक दिसता? बिला सरकार बिला, सरकाराक कळटा आतां गोंय उठला। आयज पळया तुमी, आयज गोंयभरचे लोक आयज आझाद मैदानार सुद्दां आमच्या सपोर्टान ते लोक येयल्ले आसा। हांव खरेंच तेंचे उपकारी आसा। आमकां हांगसरल्यान भायर सरपाक दिना, आमकां तेंच्या फुड्यान पावपाक जाय, कित्याक ते आमच्या खातीर येयल्या आनी आमी हांगा आसा। आमकां हांगसरल्यान भायर सरपाक दिना, हुकूमशाही चल्ल्या। अशें दिसता सालार शाही जे पोर्तुगेज गेल्ले पळय, ही आतां परत येयल्या, ही बीजेपी कळ्ळें न्हू, ब्रिटीश जनता पार्टी, कळ्ळें, ब्रिटीश जनता पार्टी। हे ब्रिटीश जे येयल्या पळय, हे आतां आमचेर परत अन्याय। हे पळया मरे, हे अशें जाताले। आयज जेन्ना पुर्तुगेज आसले तेन्ना तरी कोण 50 दीस हे केलें रे, प्रोटेस्ट केला? सांग, जर हे पोर्तुगेज आसतना जायना जाल्यार आतां कसं जाता? मागीर हे तेंच्या पास जालें ना? 50 दीस रस्त्यार बसता लोक आनी तुमच्यान डिसिजन एक घेवपाक ना। कितली टायम लागता तुका? हे डिसिजन घेवपाक कितली टायम लागता? आतां तुका मेळोन येयल्ले कितले दीस जाले आनी तुमी आमकां रस्त्यार हाडयतात? खंयची कायद्यान हाडयतात ते पयलीं क्लियर करपाक जाय। सीएमाची मेसेज तुमकां केन्ना येयलेली? सीएमाची मेसेज आमकां आयज सकाळीं मेळ्ळी। काल ते दीपक पाउसकर सराक तेणी आपोवन व्हरोन तेंच्या कडेन हे केलें, सो तेणे आमकां दीपक हेणे आमकां आयज सकाळीं मेसेज दिली, बाबा आपल्याक अशी अशी हें जालां। सो तेच्या नंतर आमी सीएमा कडेन रेजर तेणे परत कॉन्टॅक्ट केलो, हांगसरल्यान आमच्या मुखारल्यान कॉन्टॅक्ट केलो, ते आमी उलयले। सीएमान आमकां सांगलें बाबा हो प्रोजेक्ट करना, हे क्लियर केलें तो हेजेर, पूण आमकां ते वर्बली ना, वर्बली आमकां पयलीं सांगलें। आमचो एकूच क्लियर डिमांड आसलेलो की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करात, डिपार्टमेंटल स्क्रॅप करात। आमी म्हणना आमकां बरोवन दिया म्हणून, तुमी डिपार्टमेंटाचेर नोटिफिकेशन काडा, हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा। स्क्रॅप केलो की काबार न्हू। आतां तुमकां स्क्रॅप करपाक जर तुमकां भंय दिसता जाल्यार तुमी परत एक ऑप्शन दवरता अशें जालें। तर संकेत आतां सीएमान सांगलेले पळय, तुमकां हें दिलेलें तोंडी आश्वासन दिलेलें की हो करचो ना म्हणून। तर आतां जरी तो करचो ना जाल्यार तुमकां कित्याक हाडयलें हिंगासर? जरी तेच कळपाक जाय न्ही रे, आतां ही कित्याक हाडोवपाची गरज कितें आसा? जर आतां म्हाका सांग, आत्तां तूं आमकां लेटर हें केलो म्हणून मिडियाचेर घाल, आमी वयता मरे घरा। आमी जे सीएमा कडेन उलयले, आमी मिडिया कडेन उलयले आनी तेची सगळी चुकीची म्हायती केली। म्हाका ते सीएमान कितें सांगलें तेजी क्लियर म्हाका वचपा नाका। आमी इतलें सांगलां, तूं जें कितें आतां उलयलें पळय, तूं येवन हांगा स्टेटमेंट काड, हांगा येवन काड सांगलां, आनी कितें करपा तें हांगा येवन सांगलां। इतलेंच आमचें मागणें आसा। सपोज जर तो सीएम हांगा येयना जाल्यार आमी आतां हांगसरले हालपाक कॉमेस करता। तुमी कितले वेळ रावता आतां हांगा? ना आतां रावना, जालें न्ही, आतां भायर सरता आमी, रावना आमी, भायर सरता आमी। आनी खंय वयता आनी कितें म्हणटा तेंय सांगना। खंय तरी आमी गोंयांत खंय तरी कोणच्या कोपऱ्यार रावतले आनी थंयसरल्यान आमी आंदोलन करतले। पूण हांगसर इतले वर्स तर इतली तेंप 48 49 दीस तर हांगा रावन तर आंदोलन तेंचे कान भैर जाल्या, तेंचे रिफॅक्ट जायना। आतां आमी जागा हालोवन पळयता, कित्याक हांगा एखादेर म्हाका कितें आमचे घरदार बांदता आसतना पळय आमी ते हें काडटात, आमी कितें म्हणटात ते आमी सगळे हें करता, आमी प्रसाद घेतात आनी आमकां तेन्ना सांगता बाबा हांगा घरदार बांदनाका, हांगसर तुमचे बरें वचपाना। त्या जाग्यार कितें हांगसर दोश येता, जागा आमी हालयतात, कळ्ळें न्ही। आनी लास्टाक कशें करून मागीर आमचे जे आमकां जाग्यार पावपा पळय थंय पावतलेच। तेचे पयलीं तर तेणें आमकां कितें तरी बऱ्याची दिल्ली जाल्यार बरें जातलें, इतलेंच। ठोस निर्णय असो कांय दिवना सीएमान? ना ठोस निर्णय अशें कांयच ना, तितून कांयच ठोस निर्णय कांय ना। तोंडी कितें तरी सांगता अशें आनी तशें। म्हळ्यार एक बापूय कसो भुरग्यांक समजता, हें करता, तुका लॉलीपॉप दिता, तुका चॉकलेट दिता, तुका लाडू दिता, हे भशेन म्हाका दिसता आतां सकाळचें आमगे भाशणां चल्ले कडेन आसा, आमच्या लोकांचे पेशंट सोंपले कडेन आसात, आमकां आनी हें ना, आमकां हें द एंड करपाचेंच आसा। तेन्ना आमी हांगसरल्यान खंय तरी हालतात। पूण इतलेंच, लॉ आनी ऑर्डर आमी सांबाळटले, खंयच कांय करपाना। आमी शांतते पद्दतीन आमचो ह्यो आंदोलन आसतलें, कोणाकच डिस्टर्ब करपाना, कसलेच आमी हें करपाना, इतले शांततेन आमचें आंदोलन चलतलें, इतलें आमी सांगूंक शकता। आतां आयकूंक येयलां की सगळे प्रत्येक कडेन पुलीस डिप्लॉय केल्या म्हणून, ते तुमी कशें फेस करता आतां मुखार? पुलीस आमकां कित्याक लागतले ते? आतां ते पुलीस कित्याक केले ते सीएमाक खबर आसा, हें सीएमूच सांगूंक शकता।
आमकां तर कांय खबर ना. पुलीस तर हर जाग्यार आसा. आतां ते कित्याक आसा ते सीएम सांगूंक शकता किंवा ते आतां आमचे हे लोकल आमदार आसा पळय सुभाष शिरोडकार कळ्ळें हेच सांगूंक शकतात. कित्याक आतां हे विशया लागून हे इतले आतां ताणाताण करता. आतां आमी जर कायदो म्हणलो जायत जाल्यार आमकां ते हें करताले. आज तुमी करता ते कितें योग्य करता? हे कित्याक करता तुमी? हे कित्याक लागून आमी खंयच्यान येयल्यात? कर्नाटकाच्यान येयल्यात, महाराष्ट्राच्यान येयल्यात, गोंय डिस्टर्ब करपाक येयले आमी? खंयच्यान तरी येयल्यात आमी? काय आमी तुमचे मनीस गोंयकार आमी तुमचे मनीस. आयज तर आमी हाका लागून तर आमी शांततेन आमी तर हें करता एक लढ दिवपाक सोदता, तुमचे कडेन मागणी पावोवपाक सोदता जाल्यार तुमी थंय न आयकता आनी हे तुमचो पावराचो आनी हेचो दुरुपयोग करून आमचें आंदोलन चिड्डुपाक सोदतात. हें चिड्डोवपाचें ना. हें गोंय उरतलें आनी हें आयजच सिद्ध जातलें. हें गोंय कितलें उरतलें, कशें उरतलें आनी कितें जातलें म्हणटा तें आयजच सिद्ध जातलें. तेन्ना आतां विशय सोंपलो. आमी आतां चलपाक लागले. कुडचडे पुलिसेचो फोन आयलो की फोंडा निवडणुकीक लागून 163 हो कलम लागिल्ल्यान फाल्यां जमाव करपाक बंदी आसतली. तेन्ना हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन करून ह्या संबंदात उलयलो. ताणें सांगलें मिराबागच्या किंवा गांवांतल्या लोकां बरोबर आमी आसात. त्यांच्या विरोधात ना, हो प्रकल्प रद्द जातलो अशें उतर मुख्यमंत्र्यान दिलें अशें आदले मंत्री दीपक पावसकर हांणी सांगलें. काल 11:30 वरांचेर 11:30 ते 12 वरांचेर म्हाका कुडचडे पुलीस स्टेशना पुलीस इन्स्पेक्टरान फोन केलो आनी सांगलें फोंडा बायपोल इलेक्शन आसा त्या कारणान 163 कोड लागलेलो आसा, म्हणजे 163 कलम लागलेले आसा इलेक्शना संदर्भात. तेन्ना फाल्यां तुमकां जमाव करपाक बंदी आसतली, जे आमी आझाद मैदानाचेर वचपाचें ठरयल्लें. त्या प्रमाणे हांवें रोखडोच गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक फोन केलो आनी मुख्यमंत्र्यान रोखडोच म्हाका काल 8 वरांचेर फोंड्या टायम दिलो आनी फोंड्या आमची मुख्यमंत्र्या कडेन म्हाजी पर्सनल मुख्यमंत्र्या कडेन मिटींग जाली. मुख्यमंत्र्या कडेन ह्याच आझाद मैदानाचेर जे आंदोलन वचपा आसा त्या संदर्भात चर्चा जाली आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां पळय आमी बंधाऱ्याच्या जावं मिराबागच्या गांवच्या अगेन्स्ट ना. जे मिराबाग गांवच्या लोकांक जाय जो बंधारा कॅन्सलेशन जाल्ले जो प्रोजेक्ट, त्याच बरोबर जॅक वेल आनी पंप हाऊस हेंय कॅन्सलेशन जाल्ले. हे सगळे आपूण थंय येवपाक दिवचो ना. लोकांक जाय तशें जातलें. तुमी जो आंदोलन आसा तें फाटीं घेया. आयज खंय तरी मिराबागात जे प्रोटेस्टर आसले ते आयज तेंच्यांनी उलो मारलेलो की आयज आमी आझाद मैदानाचेर वचून प्रोटेस्ट करतले आनी तांकां आझाद मैदानाचेर तेंच्यांनी प्रोटेस्ट करपा जायना. हेका लागून सरकारान 163 सेक्शन लावन थंय जमावबंदी केल्ली आसा आनी तेका लागून सकाळच्यान तांकां मुख्यमंत्र्यानूय फोन केलो कितें आसा तें आमी उलोवया. हेजेर कांयच अजून तांकां डिसिजन मेळना. हेका लागून आयज खंय तरी आतां ते मिराबागांतले लोक आपल्यो प्रायवेट गाडयो घेवन भायर सरलेले आनी भायर सरता आसतनाच ज्या स्पॉटार ते बसताले त्या स्पॉटारसून एक 200 मिटराचेर पुलिसांनी तेंच्यो गाडयो आडून दवरलेल्यो आसा आनी लोक अशें म्हणटा की सरकार आयज हुकुमशाही करता. तेका लागून खंय तरी तांकां हुकुमशाहीच्या दडपणा सकल तांकां आडून दवरलेले आसा. ते म्हणटा की आमकां आमचो प्रोटेस्ट पिसफूल करपाक दिया. आपूण भौशीक विधान करतना मिराबागच्या लोकांनी ताचेर विश्वास धरून आपलो निशेध फाटीं घेवचो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. मिराबागात कसलोच भंडारो जावचो ना अशें मुखेलमंत्र्यान उद्देशून सांगलें. हांव मिराबागकारांक परत एकदां सांगपाक सोदतां एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून फाटले फावटी तांचे 4 जाण रिप्रेझेंटेटिव्ह आमच्या कडेन आयिल्ले. आमदार गणेश गांवकार आशिल्लो, सुभाष फळदेसाय आशिल्लो, सुभाष शिरोडकर आशिल्लो, हे सगळे जाण आशिल्ले आनी तांच्या डेलिगेशनाक जेन्ना आमी सांगलां थंय बंधारो जावचो ना, तांच्यांनी मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरचो. हांव आयजूय परत एकदां तांकां सांगता थंयसर बंधारो कदापि जावचो ना हे तेंच्यांनी तांकां आश्वस्त करता आनी तेंच्यांनी आपलें आंदोलन जें आहा हें आंदोलन थारोवचें आनी जर थंय बंधारो जालो जाल्यार म्हाज्या कडेन परत येवचो. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांव जबाबदारी घेता. तेंच्यांनी वगीच म्हणजे 40-45 दीस बसल्या आपल्या आरोग्याची काळजी घेवची आनी अननेसेसरी आंदोलन वाडोवचें न्ही, अननेसेसरी आझाद मैदानाचेर हांगा थंय करचें न्ही. म्हाका तेंच्यो भावना कळटा की तेंच्यांनी सांगला तेंच्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज हांवें समजून घेतल्या. म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की आमी जॅकवेल आनी बाकी सुद्दां कितें म्हटलें त्या प्रोजेक्टाचेर आमी आतां कांयच विचार करिना आनी पुराय बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही तो ऑलरेडी पयरूच म्हणजे तांकां ऑलरेडी सांगलां म्हणजे सुभाष शिरोडकर आनी गणेश गांवकार आसतना सुभाष फळदेसाय आशिल्लो की बंधारो आमी बांदिना. त्या खातीर म्हाजी तांकां रिक्वेस्ट आसा सगळ्या जाणांक की तेंच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेवचें
आनी तेंच्यांनी घरा वयच्या आयज खंय तरी पणजे वयता तांकां आडयले म्हणून ते रस्त्यार बसल्यान तेंच्यांनी रस्तो ब्लॉक केल्लो आसा हांव तांकां परत एकदा सांगता रस्त्यार बसपाची गरज ना ओके अरे प्रत्येकाक मुख्यमंत्र्याच्या जे उतर पब्लिकली जे सांगता पळय न्ही ताका तितकीच व्हॅल्यू आसता मुख्यमंत्री परत एकदा पब्लिकली सांगून मुख्यमंत्री परतूंक शकना तूं ऑन रिकॉर्ड आसा म्हणून तुका सांगलें हांवें जेन्ना हांवें सांगलां बंदारा जावचो ना इट इज एज गूड एज गिवींग इन रायटींग ते म्हणटा स्क्रॅप लेटर कितले म्हणल्यार काडटले कितें म्हटल्यार स्क्रॅप लेटर कित्याक म्हणून काडपाचें जेन्ना जावचो ना म्हणून जेन्ना डिक्लेअर केलो ओके थंयसरले मशिनरीज मूव केली ते मशिनरीज ना तेन्ना जावचो ना कित्याक म्हणजे प्रत्येकाक इन रिटर्न प्रत्येकाक जाय कित्याक म्हणून मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास ना मुख्यमंत्र्यान सांगलें तें पटना मुख्यमंत्र्यान सांगलो ताचेर विश्वास दवरतो आनी तांच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेवचें